It's a night we're forever young. Through the pain and the heartaches, there's still love for everyone. There's still love for everyone. Hey, would you believe me if I said we are here for a reason now? This is our life, this is what counts, this is for us. I will go anywhere for you. I will go anywhere for you. Yeah. I will go anywhere for you. Heaven knows you're a dreamer. Don't hide it from anyone. Don't hide it from anyone. Never doubt what you're made of. There's a hero in everyone. There's a hero in everyone. Hey, would you believe me if I said we are here for a reason now? This is our life, this is what counts, this is for us. I will go anywhere for you. I will go anywhere for you. Yeah. तुझ्याशिवाय राहून झाले ना, तुझ्याशिवाय जगून झाले ना. तुका पळय तुला म्हाका सोसूंक झाले ना. तुझ्याशिवाय राहून झाले ना, तुझ्याशिवाय जगूंक झाले ना. तुका पळय तुला म्हाका सोसूंक झाले ना. तू माझें गो, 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 बाप्पा तू जाऊन असाय मोगाचे आकते मोगान तुळे मनशाक रसलोय आणि वो मोग कुटमा रूपार जारी जायचे मग आदावान येवे तुळे लागी हाडले. आज रॅन्सन आणि प्रीती लग्ना बंधान एक जातात. तुझ्या पवित्र नावान ती सांगता जीव मुखार सरतात. तुझे मांडवळे बराबर एक वटान जीव मुखार सरच्या या बाकी जोडी तुझी विशेष कृपा लाभय. आईच्या दिसाच्या सगळ्या लग्न कार्याचेर
तुझे आशीर्वाद घाल कितेंच विघ्न आणि अडकळ नसताना सगळे कार्य बऱ्या तरान कोणता पावून दे तुझ्या नावान या तुझ्या भुरग्यांचेर आता कुटुंबाच्या वडिलांनी आणि मोगाच्या मनशांनी दिवच्या बेसवावरली तांचो फुडार संतोष भरीत आणि फळदायक जावं दे तांकां सर वाईटा विघ्नांतल्या आणि अणवरांतल्या राखणवर तांणी आशिल्ले आणि भुरग्या बाळांनी सुपळ जाल्ले संतोष भरीत कुटुंब बांदून तांकां फावो कर तूं सदांच तांचे सांगता आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फावो जावं दी आमेन. ओरिये क्रिस्ता माये तू आमची माय जल्ली ओलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशीर येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदर मागता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदर मागता. मोरे क्रिस्ता माये तू आमची माय सगळी ओलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी मोगान पुत्राचो आशीर्वाद आमेन. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up. It's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His
dream about you, girl. I will never let you go. You're in my soul. I won't forget you, girl. You left me all alone. And I hate that I love you, girl. I promise you, promise I won't lie. I promise you, together we can fly. I promise you, I promise I won't hurt you ever again. I promise you, I promise I won't lie. I promise you, together we can fly. I promise you, I promise I won't hurt you ever again. I promise you, I promise I won't lie. I promise you, together we can fly. I promise you, I promise I won't hurt you ever again. I want you to love me again. You know how I feel inside me every breath I take. You know there's no one beside me, but I will be okay. I forever love you, girl. Just be on mine. You in my heart. I really want you, girl. I had a dream about you, girl. I will never let you go. You in my soul. I won't forget you, girl. Yeah, you let me alone. I will hate that I love you, girl. I promise you, I promise I won't lie. I promise you, together we can fly. सुमेच्या बुलांवर एकवरी गबर हाडली आणि पवित्र फेरी बेसरे तमाम मुरिया कुटणवरले सुमे तुझे संगत आस्ती आम्ही तर तुझे अंसले मी फॉल तुझे खुशी चेंजेस बगेज बगेज रश्मे मोया गाते विनती कर पातारी इंचा वर्ण चक्रे आमेन आपले सुमेची साख तुझ्या शब्द पडणे मुझे जाओ तमाम मुरिया कुटणवरले सुमे तुझे संगत आस्ती आम्ही तर तुझे अंसले मी फॉल तुझे खुशी चेंजेस बगेज बगेज रश्मे मोया गाते विनती कर पातारी इंचा वर्ण चक्रे आमेन आणि देवा सोबत मुनी सलो आणि आमच्या देशचे तमाम मुरिया कुटणवरले सुमे तुझे संगत आस्ती आम्ही तर तुझे अंसले मी फॉल तुझे खुशी चेंजेस बगेज बगेज रश्मे मोया गाते विनती कर पातारी इंचा वर्ण चक्रे आमेन भगवंती मया पसुर विनती कर क्रिस्तच्या गुणांनी स्तुती प्रार्थना Yesu yang berada di lebih semoga Kristus mensyukuri terlebih sanadnya jatuh kesalahan kusari dan berencana dalam koshe jujur bangsa dasarnya kegunaan dan Kristus jasmia marifat amin Mainu wapa kani kutakan pavitra Dosari sadasar amin Mainu wapa kani kutakan pavitra Dosari sadasar amin Mainu wapa kani kutakan pavitra Dosari sadasar amin Dewa gelar dewa Syaknya sedih makadilat sejak berjumpa sudah makasih amin Sasna sovisho विश्वगीतं काय सुम्यान निरंतर प्रकाश संचय पगोली समाधान विश्वगीत आमेन एकम चपा एक नमान मुरे या कुटुंबात सरिल्ल्या सर संध्यापासून भेटवया आमचे बाप्पा सगळीच्या तुझे नाव पुलिसा तुझे राजम कयम तुझी खुशी सगळा सीता तुझी संसारांचा आमचं विश्वतो राजा संगती आमशिता शेमची पत्का मुगोस नेमका ताले पडोरी नका पुरवाई करते आमका निवार नमान मुरे कुटुंब मुरले सुन तुझे संगता स्त्रियां बितर पुसले असते मी फॉल तुझे खुशी चेंजेस बगेनी वशमे मोया गाते विनती कर आतानी चावत चले आमेन बाप्पा कनी पिता कनी पवित्र आमेन एक आमचे बाप्पा एक नमान मुरे
आईचे लग्नाचे सगळे कार्य बऱ्या रितीन जावचे खातीर पेटोवया. आमचे बापा सगळींच्या तुझें नांव पुलीस जावं, तुजें राज कायम, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मुरे कुटुंब भरले सुन तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सुदे आस्तेनी फळ तुजे खुशीचे जिसो. महिमा बापा कनी पिता कनी पवित्र आता आम्ही सुन्यान शिकयले मागणे सांगाता म्हणया. Kurma besawam shirgar solum shakami devache kushikar shikai tu amka bagi tuji sat vaita vignantli rakam ka sadakar Jisu tu am sorai moye tu am shimai suze tu am kasai makam tu jisasai Jisu tu am sorai moye tu am shimai suze tu am kasai makam tu jisasai Mughal putra sove Amkar Maria Shirvadi Vamkam. Jesus, I love you. Jesus, I need you. My heart's desire is to serve you. Jesus, I want to praise you and thank you for all the things you have done unto me. When you are with me, who can go against me? No one can do anything when you're near. Earth could be shaken, the world could be broken. Nothing could happen to me when you're near. Jesus, I love you. Jesus, I need you. My heart's desire is to serve you. Jesus, I want to praise you and thank you for all the things you have done unto me. To whom can I go to? Where can I turn to? Other than to you, my Lord and Savior. I cling to your promises, no need any premises. When you are in my heart, the world is in me. Jesus, I love you. Jesus, I need you. My heart's desire is to serve you. Jesus, I want to praise you
My love, here I stand before you. I am yours now. From this moment on, take my hand. Only you can stop me shaking. We'll share forever. This I promise you. And when I look in your eyes, all of my life is before me. And I'm not running anymore, 'cause I already know I'm home. With every beat of my heart, I'll give you my love completely. My darling, this I promise you. My love, I can feel your heartbeat as we dance now, closer than before. Don't let go, don't let go, 'cause I could almost cry now. We'll share forever. I make this vow to you. And when I look in your eyes, all of my life is before me. And I'm not running anymore, 'cause I already know I'm home. With every beat of my heart, I'll give you my love completely. My darling, this I promise you. My darling, this I promise you. संदीप आणि प्रीती प्रमेळ तुम्ही ह्या देवतेंतलाच सगळ्यांच्या पायांत आयल्यात लग्नाचे बेस स्वीकार करून त्या दिसांचे काय झाले आपण ते निर्धार तुम्ही आयल्या पती पतीने जाऊन भविष्यात समाजाचे जीव घेता तुमचे कुटुंबावरून घेता मिळाल्या निर्धाराला तुम्ही आताच राहिला आणि आम्ही तुमच्यासोबत बोलाय मागो देवाचे जसं तुमच्या लग्नाच्या बेताचेर मागो आम्ही मेलवेन तशेंच तुमच्या कुटुंबाची सैरी देवी समतार मिळल्या तुम्ही ह्या दिसांत वांटो घेतना जेजूक तुमचे ते आपया जेजूक तुमकां समर्पण दिया कित्याक हें भाग तुमकां जेजूनच दिला आनी देखून तुमी दोगां मागले जेजू तुमचे सगळे एकवटता सकाळीं ताची कृपा तुमकां मेळटा आनी ताचे वडील नवें जिवीत जिवन सोंपयला देवाचें उतर आयकून उंड्या रुपार जेजूक उंड्या रुपार सेवन ताच्या बोळांत नवें जिवीत जीव सुरू तुमकां फोव करून तुमकां आमी बरें म्हणटा आनी ह्या देव टेंपलाक दिसाच्या बलिदानाक स्वागत करता आदर्श
म्या तुझे लागी मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमच्या सवे आसू. भावन आनी भयणीनो, नतलांच्या काळार आमी आसां. देव मनीस जाला, जेजू बाळकातय देवाक आमी वळखता, बाळका जेजूक मान करता, आराधन करता. जेजू संवसाराक येताना हाडून आयला तें शांती समाधान आमी अनुभव करन आसां. तो संतोष एकामेकाक वांटून घेवन आसां. आनी ह्या संदर्भार जिविताचो बरो संतोष आपणावच्याक जिविताचो फुडार आमकां एक वाट. आनी देखून जशें थोडे जण धार्मीक बेस आपणायतात, जायते जाणां खासदारी बेस आपणायतात. ह्या मुखांतर तांच्या बेसांत जेजून हाडलें शांती समाधानाचें राज जियोन परगटूंक प्रयत्न करतात. हांगासर आसा आमचो भाव रॉन्सन संदीप, तशेंच आमचे भयण प्रिती प्रमिळा. 2 फिरगत जावन 2 कुटुंबांनी जल्मोन वाडोवन जियोवन आज पती पतीन जावन जियोंक आनी अशें पवित्र सभेन समाजेन तांचेंच म्हणलें एक कुटुंब बांदून हाडूंक ती फुडें सरल्यांत. हो निर्धार तांचो, पूण आदार देवाचो. देखून ह्या मिसाच्या बलिदानांत ती एकामेकाचें समर्पण करतात. लग्नाचें उतर एकामेकाक दिवन मोरा पर्यंत विश्वासी रावतल्या, मानान लेखतल्या, मोगान जियेतल्या म्हणून समर्पण करतात. आमी समेज तांची आवय बापाय, कुटुंबादारां, भाऊ भयणी सांगाता मेळोन तांकां बरें मागता. मात न्ही, आज तांकां मेळची ती प्रत्येक कृपा सदांच तांचे ती जिवी आसूं दी. जिविताच्या सुखा संतोषान मात न्ही, कश्टा दुखांत पती पतीन जावन विश्वासी रावूंक, जेजूच्या मोगाक तांचें लग्न जिवी साथ जावच्याक तो सुसर्गस्वर देव जाणें तांकां विंचलां आनी ह्या बेसाक आपयलां. तो तांचे सवे आसूं, तांकां बळगटाय दिव म्हूण ह्या जोड्या पासून प्रत्येक तरान मागया. ह्या दिसांनी काजळ जाल्ल्या सर युवा जाणां पासून ती मागया. तांच्या बेसांत तांकां स्थिरासण मेळच्या पासून. मिसांत आमी वांटो घेता, आमी नांव फावो आसां म्हणलें वळखून घेवया. आमी फातकी देखून देवाचे काकुळतो मागून नितळ काळजान वो सॅक्रिफीस भेटोवंक आमी तयाराई करया. आनी सांगाता म्हणया, हांव फातकी सर पदवेदांतले बाप आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगीन सदांच वारंवारीक सगळ्या देवतांक लेखता. आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात, प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमचे काकुळट करूं आनी आमचे पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, तरी पूण चड दन्या त्रास, चड वर्ते देणे जोडूंक तुमी आतूर जाया. शकटां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर बसांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी, किनकिनतल्या ताळा बरी. प्रवाद करचे देणे म्हाका आसात आनी गुपी संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसात. वा एक कडेचो पर्वत आनी एक कडेन वचोसो करचो तितलो भावार्थ म्हाका आसात तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्ही. आनी सर म्हजें आस्त बदीकच दुर्बळ्यांक पोसोवंक म्हूण हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यान लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकार ना. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, आपलीच बाडाय उलयना, हंकारान बराना, मोग मर्यादे विने चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, आपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिकिल्ले पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोंसून व्हरता, सगळें सतमानता, सगळें बरोवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदींच सराना. देवाचें उतर हें. मोग
तुमचे सवे आसो तुमच्याही सवे आसो मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्थ महिमा तुका सौम्या त्यावेळी जेजून म्हळें रचनेच्या सुरवेर पावनच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचले. ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपल्या बायलेक एक व्हरतलो. ती दोगांय एक जातली. देखून ह्या फुडां ती दोगांय बगार एकच. त्या पासून
देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना साव. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त देई मोगाच्या भावानो आनी बहिणीनो आनी प्रत्येक साव लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करच्या रण संदीप आनी प्रीती प्रमेळा. लग्नाचे जिवीत सुखाचे संतोषाचे समाधानाचे जायचे म्हणून हर एकलो लग्न जाल्ली आशेतात. तर सुखी काजारी जिविताक कितें गरजेचें? कितें गरजेचें? पयशे गी, भांगार गी, या व्हडले रावळेर गी, कितें गरजेचें? आज तुमी काजार जावंक येतात, सक्रामेंत घेतात, एकामेकाचें समर्पण करतात, एकामेका मरा पर्यंत विश्वासी रावंक, एकामेका मोग वांटूंक तुमी वेतात. तर सुखी काजारी जिविताक कितें गरजेचें? सुखी काजारी जिविताक 3 व्यक्तींची गरज आसा. तर आयच्या सुवार्तेंत आमी आयकलें, रचनेतावनूच सुरवेतावनूच देवान कितें रचलें? सगळो संवसार रचलो. सगळो संवसार सकट बरें दिसलें. निमाणे आपणाच्या सारक्याचो स्वरुपाचो मनशाक ताणें रचलो. त्या देखूनच पयलें व्यक्ती जावन आसा मनीस गरजेचें. जर तो मनीस देवान रचलो, एक सुरो आसलो, ताका फावो ती सांगात पोवन देवान रचल्या वस्तू पैकी या जिवे पैकी कोणूच मेळोंक ना. त्या देखूनच देव मनशा सांगात मनशान रावच्याक ताकाच ताच्याच बरयेतावन काडल्या स्त्रियेक ताची सांगातीन जावन रचता. हे देवाची येवजणे, देवाचे निर्मोने, कित्याक मनशान सांगात रावचें भोव गरजेचें. आनी जें कितें देवान आरंभ केलें कटमांची येवजण खंडे सावन आजूनय मनीस मुखारसून व्हरून वेता. आनी हें जावन आसा देवाचें आपोवणें, देवाचें पवित्र आपोवणें. मनशान संगातपणान येवन देवाचो मोग वांचून एक कुथां बांदून देवाची रचना आनी तशेंच देवाचो मोग वांटीसय म्हणली देवाची खुशी जावन आसा. सुखी काजारी जिविताक मनशां मात्र आसल्या पुरोगी ना, देवाची गरज आसा. कित्याक फुलटान जेशीन नावाडीक बेस म्हणटा काजर तेगा मदें जाता, दोगां मदें न्ही, तेगा मदें. कित्याक देवान निर्मिल्लें करीत मनशान तें सोडूंक जायना. जर देवान तुमकां आपोवणें दिलां, कटमा जिविताक देवच तुमचे मदें आसा, ताचें आसरपण तुमी वळखूंक जाय. दैवीक व्यक्ती जर काजारे जिवितांत आसा खंडे जावन तें काजारे जिवीत सूख संतोशाचें जातलें. कित्याक Christian marriage is union between two Catholics, two souls who love together, love forever. त्या देखून तुमकां दोगांयकी देवान सांगात हाडला, देवाचो मोग एकामेकादे वांटून घेवं, सॅक्रिफायस करूं, देवान निर्मिल्लें तुका बांदच्याक आनी देव तुमचे संगत वावुरता म्हणलें तें मुडास दवरूंक जाय. तिसरे व्यक्ती काजारी जिविताक मोग. आयच्या वाचपांत आमी आयकलें, जर मोग ना तें काजारी जिवीत सूख संतोशाचें जायना. कित्याक मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सोसून व्हरता. सगळें जिवीत एक मोगाचें जावंक मोगच कारण.
जर तुम्ही आज हांगासर आयल्यात तुमचे मोदें अब जालो तो मोगस तुमकां सांगात हाडला देवाच्या कृपेन देवाच्या मोगान बरोवन ह्या आल्तारी मुखार एकामेका मोग वांडच्याक एकामेका समर्पण करच्याक एकामेकाक सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन एक वडे सावक तो मोग तुमच्या कुटुंबांत वृता करच्याक देवान तुमकां ह्या आल्तारी मुखार हाडला खंडीत जावन आज रॉन्सन संदीप आनी प्रिती प्रमेळा निसायकी देवाक तुमी अर्गां दिवंक जाय जावं पुरो जायत्या दिसांत हांव तुमी आशिल्लो दीस आयच्या दिसा तुमकां फावो जाला देवान सांगात हाडला तो मोग करूंक मोग एकामेका दिवंक एकामेका समजून घेवंक एकामेका सॅक्रिफायस करूंक आनी एक खुटाम बांदून तुमचेंत म्हणलें वोर्त तुमचेंत म्हणलें फुलांचे तोट तुमी बांदूंक आनी त्या कुटुंबांत ह्या मोगा स्वाद आसा जाल्यार खंडीत जावन ते खुटाम ते लग्नाचें जिवीत सुखी संतोशाचें समाधानाचें जातलें जर ह्या सगळ्याक मूळ कारण देव सावन आसा देव सावन आसा मोग आनी त्या मोगाचें प्रतिरूप तुमी सावन आसा कित्याक आयच्या दिसा देव संतोश पावता म्हजो पूत आनी तूं आज लग्नाच्या सक्र एक पडोन म्हजो मोग वांटून घेवच्याक ती कुटुंबाचें तांचेच एक कुटुंबाचें बोंदेर ते कुटुंबाचें मोगाचें रूप दिवच्याक एक कुटुंब बांदून हाडटा तर देव संतोश पावतना ह्या संतोशाच्या काळार आमी आसा आनी थोड्याच घडयेन म्हणले बरें एक दोन दिसांनी आमी खंडीत जावन नव्या वर्साक पांय धरता आज जावन नव्या बुकाचें एक नवें पान तुमी उक्तें केलां कत्मा जिविताक खाजारी जिविताक तुमी पांय दवरतात खंडीत जावन एक नवें पान नवो बूक तुमच्या जिवितांत आज उक्तो जाता त्या बुकांत जें कितें बरोवंक आसा तुमी बरेंशे देवाच्या संगातपणांत जें कितें तुमी बरोवंक आसा सकड देवाच्या संगातपणांत जावं पुरो काजारी जिवीत सबार पडे तुमी चिंतावंक जावं पुरो फुलांची गश्ट जायना जायते बडे कश्ट दगदणी सुरसुरे कश्ट लग्ना जिवितांत आसात पूण देवाचो आत तुमी कितें सोडूंक नसो कुर्सार जेजून जें कितें आपणाक मोग दाखयलो आमकां रियेकल्याके तो मोग खंडीत जावन निस्वार्थ मोग तो तुमचो जावंक जाय एकामेकाचें सुदारसून व्हरचें एकामेकाचें अवगुण आसल्यार ती सुदारसून एकामेका बोगसून एक कुटुंबांत जें कितें गरजेचें मोरी आनी सुजे जेजू एका कुटुंबांत येयली आनी त्या कुटुंबांत उपसलो मोग आनी एका कुटुंबाक आदर्श तेंच पवित्रपण पवित्र सभा आनी एका कुटुंबांत आसता आनी एक कुटुंब जेजू क्रिस्ता एक साक्ष जावंक जाय आनी एक कुटुंब क्रिस्ती बोवाड परगट करचें खातीर आनी एक कुटुंब देवाचो मोग परगट करचें देवाचो उजवाड दिवचें एक नैकेत्र जावन आसा तर आयच्या दिसा तेंच कुटुंब तुमी ह्या लग्ना सक्रामेंतांत स्विकार करतना तसो देव तुमकां आपोण दिलो तुमकां पवित्र करचो लग्ना सक्रामेंता विशींच कृपा आनी एक वर्तें मिसांव तुमच्या हातीन दिता तें मिसांव सफळ करूंक तुमी तयार आसत म्हणलें आयच्या दिसा भास दितात ती भास विश्वासपणी मोरा पर्यंत संगातपणांत एकपणान जिवन तसो देव तुमकां आदार दिवं दी ती सुमरी बाय तुमचे संगात आसूं दी तसो जेजू काना शहरांत लग्न पवित्र केलो उणें पोवन पडिल्लें भरती कर दिलो तोय तुमच्या जिवितांत केदाळा तुमच्या जिवितांत उणें पोवन पडटा तुमच्या सांगात रावून जें उणें पोवन भरती कर दिवं दी आनी तुमकां सदांच त्याच ताच्या विश्वासी मोगान सांबाळून आनी तुमचें जिवीत तुमचें लग्ना जिवीत सुख संतोशाचें समाधानाचें तें कितें त्या घरायांनी अनुभव केलो तो मोग तुमच्या जिवितांत अनुभव करून सदांच एकामेका विश्वास जाया मोगाचें कुटुंब तुमी बांदून हाडा आनी तुमकां सदांच जेजू क्रिस्त ताका घेवन तुमच्या कुटुंबांत चला सकाळीं आनी संजेर उठतना देवाचें उतर तुमच्या जिबेर आसूं दी तस कुर्साचेर तुमची देस्त लाया कित्याक ताणें केला सगळ्या मनशां कळस मोग आनी तसो देव तुमच्या कुटुंबांत देवाच्या उतरां मरिपात तुमच्या संगातपणा मरिपात कुटुंबांत व्यक्ती मरिपात तो आसर जाता त्याच देवाक वळख एक आदर्श कुटुंब बांदून तुमकां उलो दिता आनी तसो देव तुमकां आदार आनी कृपा दिवं दी आमेन.
मोगाच्या इश्टानू पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर्थ करच्याक तुम्ही या देव मंदिरांत आयल्यात. या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशीर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्या आणि आतां एकामेका मोऱ्या पर्यंत विश्वास रावूंक आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या केरीत संस्कारान तो तुमकां देणे भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचे मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे वजेर हांव तुमकां विचारतां. रण संदीप आनी प्रिती प्रमिळा कोणेच बोळ करिनासतना पूण आप कुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्या. वय हांव आयला. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मनान लेखूंक तुमी तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक व्हड सोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे वजेर तुमची काबलात उसारात. हांव रानसन संदीप तुका प्रिती प्रमिला म्हजी पातीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वास रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव प्रिती तुका रानसन संदीप म्हजी पती म्हूण मानून घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली म्हूण आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली म्हूण तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे वजेर एकामेका दिल्या ती काबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं जे देवान जोडिलां ते मनशांनी मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची कुणा म्हूण तुमी एकामेका दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. प्रिती प्रमिला म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. रॅन्सन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगला बापा आमच्या बापा साहेबाक बस साहेबाक आनी आख्या संवसारार शिंपडलेले क्रिस्तांवरचे एक दिसान दीस आदीक मोगान आनी भाग्यवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब दयाला बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. ह्या लग्नान एकठांय जालेल्या संदीप आनी प्रिती हांचेर कानान नागरांत लग्नाची परब पवित्र केल्ल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयालय मोगाचेर तुटून येतले गांठीन तो बांदूं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. क्रिस्ताची समस्त काय सदां काळ तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबांत बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. सगळी क्रिस्ती कुटुंब भावार्थाची मागण्यांची आनी आपणाक विसरून पेल्यांचो मोग करतली परजलीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. रॅन्सन आनी प्रिती स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलो मोगाच्या आनी समाधानाच्या जिणेन परजलो आनी गुन्हेस भुरग्याची आवय बापाय जावं फुलो म्हूण मागता. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. हांगासर लग्नांत एकवटल्या होकल्या न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सोमेस्त सांद्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल.
ती सगळी एकवटान रावून आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी हायक आमची काकुळट कर आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया मोगाळ बापा तूं जावन आसाय मोग जेजू मुखान तो मोग आमकां तुवें दाखयलाय परगट केलाय आमच्या जिविताच्या बेसांत तो मोग जियोंक बोगूंक आनी परगट करूंक तुवें आमकां मिसून काडलाय तुका आमी अर्ग आनी होगळप दिता ह्याच तुज्या मोगाक साक्ष जावन रॅन्सन आनी प्रितीक तुवें आज हो बेस फावो केलाय आसता तुजो मोग तांच्या काळजांनी बर ह्याच तुज्या मोगाक तांचें लग्ना जिवीत कुटुंबा जिवीत साक्ष जायशें आशिर्वादीत कर भुरग्यां बाळांनी सोबरलेलें तांचें कुटुंबा जिवीत पवित्र सभेंत आनी समाजेंत देखी बरी जायशें कर तांकां तांच्या फुडल्या जिविताक गरज आसची सूर कुरपे देणी लाभय ह्या जोड्या वरवीं लागीं आयिल्लीं हीं दोन कुटुंबां तुज्या मोगान तूं सांबाळ काजारे बेस ह्या धर्मीक बेस जोडिल्ल्या सर युवा जणांनी आपल्या बेसाची गंभीरता समजून तुज्या मोगाक साक्ष जावं तांकां तूं फावो कर ह्या मिसान वांटो घेतल्या आमा सुमेस्तांक उंड्या वायणाच्या कुरपेन बोळवून कर म्हूण मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन बिरावात भावां भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवाक मानवून दी म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेके पवित्र विचारतावा सर्विस्फूर मानून प्रितीच्या बापा संतोष बळीत काळजान आमी तुका वोपतां ती दिणी दयाळपणी मानून घे लग्न संस्कारान तुवें आमच्या भावा आनी भयणीक एकवटायलाय तर तूं तांचो खरो बापोय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेलीं मैपासान सांबाळ म्हूण मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी बापा करोस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची तेच परीन जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सस्नेक खराराचें हें रगत पातकाचे बोक्साणे मेळच्या तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करा बाबार्थाचो घुट परगटुया तुझे
बापा जेजूच्या कश्टांचो मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता उज्जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची कालचो तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मासुमेस्तांत पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक लग्न बेसान भितर सरून ह्या वेदीशी आयिल्ल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पसून सदांच एकवटलें दवर म्हूण सर्वेस्वर आमच्या बापा लागीं मागुया ह्या प्रत्येक बेसावा खातीर व्हंकले न्हवऱ्यान दिमी घालची सारक्या सोरसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें तांकां दिल्लें काम संवसारान पोंता पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या खरा स्वरूपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापसो वेळ पावतस तोच बाबार्थ्यांचो लग्ना संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंध स्वरूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें तर रॅन्सन आनी प्रिती ह्या तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता बापा लग्न संस्काराच्या संबंधान आज ती भितर सरल्यांत तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवंक एका मनाची एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवन दिवं आपूण बांदून हाडटा तें कुटुंब मिनतेन ती सांबाळूं शुभ वर्तमानाच्या शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक लावन करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सांदेश जावंक ती तांकां तयार करूं या तुज्या दुवे प्रितीक तुज्या सुबाम देण्यांनी बर पत्नीच्या आनी आपल्या आवयचे कायदे पाळून कुपल्या कुटुंबाक निमळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आपल्या शेगुणांनी तें सोबूं ह्या तुज्या पुता रॅन्सनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापोय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं मुगाळ बापा तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणान वांटो घेवंक पावो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमच्या सोवे आसूं मोगान एकामेका शांती दिवया प्रार्थुया सर्गींच्या बापा
रॅन्सन आणि प्रीती या तुझ्या पुता दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या पवित्र जेवणान ती आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान तुझ्या लागी आम्ही मागताव. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाऊ बहीण सदां तुका एकवटली रावू. आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझें नांव आनी तुजो मोग सर्व मनशांक कळीत करूं हें आमी मागताव जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमच्या सवे आसूं. खोकले न्हवऱ्याचेर प्रत्येक बेसांव पवित्र भास दिता तुमच्यो तकल्यो बागायात. सर्व पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मूळ. देवाचो एकलोच पूत सुखान तशें दुखान तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आपलो आशिर्वाद घालूं. रॅन्सन आनी प्रीती पवित्र सभेतर्फेन तुमकां आमी उल्हास पाठयता. बाप मेलविना सोवे तुमकां लग्ना जिविताचे शुभाशय उल्हास अभिनंदन आनी तुमचें मुखलें लग्ना जिवीत ताचे वरवीं बांदुराचें कुटुंबा जिवीत तुमचें पवित्र जावं सुफळ जावं म्हूण आमी मागतां. आज ह्या मिसांत तुमी जोडिल्ली कृपा सदांच तुमचें थंय आसूं. हर एक दीस तुमच्या जिविताचो नवो दीस जावन जेजूच्या एकवटान तुमचें लग्ना जिवीत मोगान विश्वासपणान मानान सोडदोडीन बोगसणान जिवंक प्रयत्न करा. लग्ना जिविताचो खरो संतोष तुमचो जावंक पावतलो. फाल्यां आमी पवित्र कुटुंबाचें भाग्यवन कुटुंबाचें फेस्त संभ्रमतां. जुजे मरी जेजू जेजू वरवीं तें कुटुंब पवित्र. तुमच्याय जिवितान जेजू आयला. तुमचेंय कुटुंब पवित्र जावं भाग्यवन कुटुंबाच्या देखीन बरें कुटुंब पवित्र सभेन बांदून हाडा. आनी पोरवांतावन आमी नवें वर्स सुरू करता. तुमकां देवान नवी जिणी दिल्या देखून मुखलें नवें वर्स तुमच्या जिवितांतलें फळादीक जावं म्हूण तुमकां बरें मागतना जमल्या समेस्तांक बरें भागी संतोश बरीत भलायके बरीत नवें वर्स मागता. बाप मेलविनान देवाच्या उतराचो बरो नियाळ दिला. मोगाचेर कुटुंबा जिवीत बांदून हाडूंक तुमकां दिल्लो उलो सदांच मुतीन दवरा. रॅन्सनाक त्या कुटुंबाक वळखीचो वरकाडी आसतना कोल्लंगाणा थंयसर मिसाच्या बलिदान भेटोवंक तशेंच त्या कुटुंबान पाद्राबाक मस्तो आदार दिल्लो आसा ताच्या वावरांत देखून अभिमानान पाद्राब तुमच्या रेस्पेराक आयिल्लो आसा. तुमच्या तर्फेन पाद्राबाचो उपकार बावडटा. मॉडर्न काप दिपिका आंग्ल माध्यम इस्कॉलांत मुखेल मेस्त्री जावन तांची सेवा तृप्तेची दादोसकायेची जावन दी म्हूण तांकांय बरें मागून नवें वर्स मागता. तशेंच जमल्या तुमकां समेस्तांकी उल्हास पाठोवन नवें वर्स मागता. ह्या जोड्या पासून दिसपडटे आमी मागया. नवें वर्स जायत्या नव्या सवांनी भरलेलें जावन दी म्हूण हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. मिसांत गायन करूंक कुमो केल्ल्या सर गावप्यांकी देव बरें करूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. भगवान कृष्णाचे कर्वेंद्र आमकां आमच्या देवांच्या बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे
Wipe your tears, take a breath. Lay your head on my chest. Let me hold you through the night. Yeah, the world can bring us down, but I still believe somehow it's all gonna be alright. Come what may, the highs, the lows. Well, this life will be hard, but you and me won't. When the waters rise and we face the fire, we'll rest in our foundation, hand in hand, on our knees, nothing between us, you, me, and Jesus. Oh, we'll have a few fights. Who's wrong and who's right? But I want you to know, at the end of the day, I'm always here to stay.